मोगाच्या भाव भयणीनो तुमकां सर्वांक हांव देवाचे आशिर्वाद मागतायच्या पयल्या वाचपान सांत पावलो आपल्या मोगाच्या शिशा तिमोथीक बुधवाराचो संदेश दिवन आसा. तो ताका सांगता, म्हज्या भावा, पळय हांव क्रिस्ताची सुवार्ता प्रगट करनासा. क्रिस्ताची सुवार्ता प्रगट करतना म्हाका जायते फावटी दगदणी मेळटा. जेलांत हांव रावचें पडटा, पूण हें सगळें हांव सुस्णेकायेन सोंसता, मोगान सोंसता. एकच एक उद्देशान हांवें क्रिस्ता साक्षी दिवन सुवार्ता प्रगट करून हांवें क्रिस्ताची वळख हांवें हेरांक करून दिवंक जाय. हेरांनी क्रिस्ता स्विकार करून क्रिस्तान जोडिल्ली तारण आनी सोडवण ताणें जोडून घेवंक जाय, हीच म्हजी अपेक्षा म्हणून ताका कळीत करता. तशें तुयी दगदणी मेळ्ळ्यार भियेनासतना, फाटीं फुडें पळयनासतना तूं सुवार्ता प्रगट कर. क्रिस्ता तूं साक्षी जावन सुवार्ता प्रगट कर म्हणून ताका ही उत्तेजनाची उतरां तो सांगून आसा. तर आज सांत पावलो आमकांय होचो संदेश दिवन आसा. म्हज्या भावा, म्हज्या भयणी, तुकांय क्रिस्ताचो संदेश मेळ्ळो आसा. तुमकां मेळिल्ली सुवार्ता तुमी हेरां प्रगट करा. खंय तुमी वेतात, खंय तुमी वस्ती करतात, थंय क्रिस्ता साक्षी जावन जियेया. अशें तुमी केल्यार म्हजे बरी तुमी जायते जाणांक क्रिस्ताची वळख करून दिवंक जाता. अशें सांत पावलो बरी आमी क्रिस्ताची सुवार्ता प्रगट करून क्रिस्ता साक्षी जावन जियोवन क्रिस्ताची वळख आमी हेरांक करून दिवंक आसा. आनी अशें केले वरवीं आमचे पयशां आमी बळादीक करूं जाता. असलो संदेश हें पयलें वाचप आज आमकां दिवन आसा. तशें आयच्या वांजेलांत आमी पळयलें, एक शास्त्री जेसरशी येता आनी विचारता, सगळ्या उपदेशा भितर अति व्हरतो उपदेश खंयचो? वैसरेस्परा देवान इस्रायल प्रजे 10 उपदेश दिले. देवाची खुशी कर, ह्या संवसारांत जियोन सर्गींचें राज जोडचें आके. पयले 3 उपदेश देवाचो मोग करूंक आमकां उलो दितात. उरले 7 उपदेश पेल्याचो मोग करूंक आमकां कळीत करतात. पूण शास्त्री फरिजेवानी ह्या 10 उपदेशांक नाना तरेचे नियम कुडसून 613 नियमां केल्लीं. ते देखून लोकांक त्रास मारतले. हे सगळे उपदेशान नियम उगडास दवरच्याक जावं परोवन त्याच्या उद्देशान हो शास्त्री जेसरशी येता आनी विचारता, मेस्त्री, सगळ्या उपदेशा भितर अति व्हरतो उपदेश खंयचो? आनी जेजू ताका सारकी जवाब दिता, सगळ्या तुज्या काळजान सरेस्परा देवाचो तुवें मोग करूंक जाय आनी तुजो करताय तसो तुज्या पेल्याचो तुवें मोग करूंक जाय. हाचे व्हरतो उपदेश दुसरो खंयचो ना. वय देवाचो आनी पेल्याचो मोग करून जियेल्यार मात्र आमचें जिवीत ह्या संवसारांत सार्थक जाता. ते देखून सगळें पवित्र पुस्तक आनी सगळे नियमां आनी कायदे देवाचो मोग करूंक आनी पेल्याचो मोग करूंक आमकां आपणें दितात. ते देखून देवाचो आनी पेल्याचो मोग करून जियेल्यार सगळें पवित्र पुस्तक आमी पाळ्ळे बरी जाता, सगळे कायदे नियमां आमी पाळ्ळे बरी जाता म्हणून असली समजणी जेजू ह्या वांजेलांत आमकां दिवन आसा. वय देवाचो आनी पेल्याचो मोग इंगड करूंक जायना. हांव देवाचो मोग करता आनी पेल्याचो मोग करिना म्हळ्यार देव तें पसंत करिना. हांव पेल्याचो मोग करता आनी देवाचो मोग म्हाका नाका म्हळ्यार तें सारकें न्हय. अशें देवाचो आनी पेल्याचो मोग सांगाता वचूंक जाय. देवाची खुशी करचें, देवाच्या उतरा प्रमाणे जियोवचें, अशें आमी देवाचो मोग करूंक जाय. पेल्याचो मोग करचें म्हळ्यार पेल्या बरें करचें, पेल्या विशयां बरें चिंतचें, ताका कसलें वायट करनासतना रावचें. अशें केल्यार आमी पेल्याचो मोग केलें बरें जाता. अशें पेल्याचो आनी देवाचो मोग आमच्या जिवितांत आमी आसा करून जियेल्यार आमचो मोग खरो जाता. आनी अशें देवाचो आनी पेल्याचो मोग करून जियेल्यार सासणें जिवीत, सर्गीचें जिवीत आमकां खात्रेन मेळटा. असलो संदेश आज जेजू ह्या वांजेलांत आमकां दिवन आसा.